ऊपर है क्यों अरे ये दिखाया तो समझ ये नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो सलमान खान, आम आदमी पक्षाचो। आयज आम आदमी खातीर एक इम्पॉर्टंट मुद्दो घेवन येल्लो आसा। आयज आमी हांगा तारी कडेन जे आमचे उदकाची वॉटर ट्रीटमेंट पायपलायन जी आसा तेजे कडेन रावलेले आसा आनी हे पायपलायन आनी पायपलायनाचे जे स्ट्रक्चर आसा जे तेका होल्ड करता ताजे संदर्भात आयज आमी हे विशय घेता। हो जो आमचो उदकाचो पायप आसा आमचो उदक ट्रीटमेंट प्लांटाक व्हरता आनी हो सामको इम्पॉर्टंट आसा आमकां उदका खातीर। सध्या तुम्ही पळयला की आमची उदकाची कितली त्रासदी जाल्ली आसा। सालिगांव सुद्धा उदकाक लोक त्राही जाल्ली आसा। पण तुम्ही हांगा पळयता की हे जे स्ट्रक्चर आसा जो पायपाक सपोर्ट करता तेजी परिस्थिती कितली बिकट आसा ती, आनी तो टोटल कुसून गेल्लो आसा, टोटल रस्टेड आसा। थंय तेचे एंगल्स चॅनल तेजे सगळे फुगलेले आसा। ह्या स्ट्रक्चराक कोणेच वर्सा पेंटिंग करूंक ना। पळोवन हांगा दिसता तेजी जी कंडिशन आसा सामके खाल्ले गेल्ले आसा। आनी जेन्ना हो स्ट्रक्चर कोसळटलो तर कोसळून ही जी आमची उदकाची पायप आसा तेकाय डॅमेज करतलो। आनी तेजे उपरांत जे उदकाचे आमकां त्रास जावपाचे आसा तो इन एडवान्स आमकां गरज आसा की आमी विजिलंट आसूंक जाय की आमचे हांगा चल्लेले कितें आसा। आनी ही जी गोष्ट आसा ती फुडें जे अथॉरिटीज आसा तेंचे फुडें येवची। माझे हे आसा रिक्वेस्ट आसा की आमचे जे PWD जे आसा अथॉरिटीज आनी आमचे जे मुख्यमंत्री आहा तेंका की हेजेर तुम्ही बेगिना बेगीन जे आसा न्हू टेंडर प्रोसिजर आनी कितें आसा एटलीस्ट फिजिबिलिटी आनी ते करपाची स्टार्ट करपाची की हेजी कंडिशन कितें आसा ती, आनी हेका जर रिपेर करतले तर आमकां कितें कितें लागतले ते, कित्याक हेजी कंडिशन खूपच वर्स जाल्ली आसा। सकयल पळोवंक शकता तुम्ही सगळे खाल्ले आसा। तुमकां ते फुडें व्हिडिओन हे कळटले की ती सारकी सिवियरली डॅमेज आसा तो। काही जे चॅनल्स आसा ते मोडून पडलेले आसा। हय थंय फुडें सगळे चॅनल मोडलेले आसा, ऑलमोस्ट गेल्ले आसा, व्हांवन उदकान व्हांवन गेल्ले आसा। कित्याक हे सॉल्ट वॉटर आसा, ही जी रिवर आसा आमची ही सॉल्ट वॉटर, तेजी खारसाण जी आसा ती इफेक्ट हेका करतली। सो ताजे बद्दल कांयच ताजेर ना मेंटेनन्स आसा, ना कांयच केअर घेतलेलो आसा, ना एक फूट प्रायमर आसा तेजेर, ना तेजेर रिपेर वर्क जाल्लो आसा। सो हे जी आमची उदकाची पायपलायन सुद्धा हेजी कंडिशन पळया कसली कुसला ती। आनी जर अशी कुसलेली पायपलायन जी आसा तेतूनसून जर आमी उदक घेता तर आमकां आमचे जे आरोग्य आसा ते सुद्धा जे आसा न्हू तेजेर धोको आसा। आमचे किडनीचेर बी तेजो परिणाम पडटा, वायट परिणाम पडटा। हे पळया आता ही जी आमची पायपलायन आसा ताजे वयर जे लोक गार्बेज उडयता हायवेसून जे वयता ते सुद्धा तुम्ही पळोवंक शकता घाणी पडलेली आसा। चडशी जे चिकन आसा न्हू, चिकन वेंडर्स आसा आनी मीट वेंडर्स आसा तेंका सुद्धा अथॉरिटीजान जे हे करूंक जाय, सिस्टम आनी लॉ घालूंक जाय इन प्लेस, आनी तेंका सोय करपाची की बाबा ते आपले जे वेस्ट येता आउटपुट येता तेंचे जेन्ना ते करतात स्लॉटरिंग प्रोसेस जे करता तेजे उपरांत जे वेस्ट येता तेका कसो डिस्पोज करपाचो तांचे कडेन सुद्धा ऑप्शन नासतले की बाबा ते डिस्पोज करपाचे तर खंय करपाचे। तर ते जर ऑप्शन थंय दिता तर हे हांगा पळोवपाक आमकां मेळचे ना। पळया आमची हालत कशी आसा, पळया कसो कचरो आसा पडलेलो हांगा उडोवन, कसलो वास आनी घाणी मारता हांगा। हो जर स्ट्रक्चर मोडटा तर डायरेक्ट इफेक्ट तेजो आमचे पायपलायनाचेर पडटलो आनी पायपलायन आमची जी आसा ती बेंड जावन हांगा शियर जातली आनी उदक सकयल पडटले तेजे डॅमेज जावन। आनी तेका सारखे करपा खातीर तुमकां परत ते टेंडर काडून 1 म्हयनो लागतलो। त्या मेरेन आमच्या म्हापशाक उदक आनी लोकांक बार्देजान जे उदक आसा तेजी कितली त्रास जातली। नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो अब्दुल रहीम शेख। मोगाचे गोंयकारांनो, हे पळय आमी सरकाराक आनी हांगातल्या आमदाराक आनी इंजिनियराक
सगळे आमी उगडास करून दिवचे पडटा तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक आमी बस स्टँड डायवर्ट केलेले आहा सगळे लोकांचे मायंड डायवर्ट केलेले आहा कशें वरस काबार जावपाक तुमकां सानबन मेवता हे मेवता ते मेवता तुमचे मायंड डायवर्ट जाता आनी तुमकां हे नको फुडाराचे कितें पडला हांगा कोणाकूच पडलेले ना आता जशे आमचो बाप सलमान सांगलो आता हे सगळे स्ट्रक्चर पळयात आतां सगळ्या म्हापसान सगळे जाणां की उदकाचे कितके प्रॉब्लेम चाललेले आहा लायनी फोडलेले आसा लायनींतून उदक वयता व्हांवता आनी तुमी चिंतात हे टँक हे मेन लायन तुटो जाल्यार कितें जातलें फुडें तुमी चिंतात आतां गोंयकारांनू तुमी चिंतात आमी बस ते व्हिडिओ काडटा शो दाखोवपाक न्हू तुमकां लक्षान हाडपाक आमदाराक लक्षान हाडपाक हांगातले आमचो सीएम बाप जो सुशेगाद बोल्ला ताका कितें पडलेलें ना तेजे चलता कशें चलता म्हणजे लोकांचे आतां कितें जातलें हे दिशा पळयात तुमी हे पायपलायन तर तुटत म्हापसान 1.5-2 म्हयने जायसर तुमकां उदक मेळचें ना आनी हे पळयात हे सगळें फावंडेशन घातला हे फावंडेशनाचें कितें कार्य बस ते टेंडर पास केले काम दिले कोण इंजिनियरिंग सेक्शन काम पळोवंक ना हे कितें चलता कितें ना कितें पळोवंक ना आतां ते पळय जाला जे कोणाक काम दिला ताका मेंटेनन्स एक एग्रीमेंट आसता आतां हेजे मेंटेनन्स जाला केन्ना जाल्यार तुमी पळोवन लक्ष मारात तेतून आतां हेजे सकयले फावंडेशन तुटून पडलेले आसा कोसळलेले आसा आतां हेजेर कोण लक्ष घालूंक जाय आमचो सरकार कितें करता आमचो एमएलए कितें करता आमचो सीएम कितें करता हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तुमी आमच्या गोंयकारा खातीर तुमी लक्ष घालात कित्याक आमदार आनी मंत्री घालिना आमी तांकां काम शिकोवचें पडटलें आतां तुमीय फुडें सरात आनी आमी एका सरकाराक सांगूंक जाय आमकां फॅसिलिटीज पयलीं दियात नाच गाणे ते सगळें मागीर पळोवया हे आमचो फुडार आसा फुडार सारकें जावंक जाय